नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गांवठी भाज्यांची पिकावळ घेवपी ज्या शेतकारांक अंदूच्या पावसाक लागून लुकसाण जालां तांकां सरकार अर्थीक मदत दितले अशें उतर मुखेलमंत्र्यांनी दिलां. विद्यालयांत विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे खातीर खासा धोरण जातलें आनी ते खातीर वावर सुरू आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. केंद्र सरकाराच्या गोंय समग्र शिक्षा अभियाना खाला 12 करियर समुपदेशकांची नेमणूक करपाचो प्रस्ताव आसा अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. साहित्य अकादमी नवी दिल्ली, कोंकणी भाशा मंडळ गोंय आनी रोजरी महाविद्यालय नावेली हांचे जोड पालवान 31 जुलयाक राष्ट्रीय परिसंवाद जातलो. आनी कोंकणी मळावेले निश्ठावान कार्यकर्ते, साहित्यीक, समाजसेवक आनी शिक्षण तज्ञ डॉ. हरिश्चंद्र नागवेकार हांकां आयज सकाळीं दुखेस्त मरण आयलें. आतां पुराय खबरो. पावसाच्या दिसांनी तवशीं चिबडां तशेंच गांवठी भाज्यांची पिकावळ घेवपी ज्या शेतकारांक अंदू पावसाक लागून लुकसाण जालां तांकां सरकार अर्थीक मदत करतली. चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंडा वरवीं ही अर्थीक मदत तांकां चवथी पयली सरकार दितले अशें उतर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिलां. पारंपारीक शेती करून पिकावळ घेवन ते विकून उत्पन्न मेळोवपी शेतकारांक लुकसाण जालां ही खूब वायट गजाल आसा. रस्त्या कुशीक बसून अश्यो वस्तू विकपी शेतकारांचो विभागीय शेतकी अधिकाऱ्यां वरवीं सर्वे करूनच तांकां सरकार अर्थीक मदत दिवपाचो विचार करतले अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी स्पश्ट केलां. तशेंच फुडल्या वर्सा मेरेन हंगामी पिकावळ घेवपी शेतकारां खातीर खासा मदत करपी येवजण चालीक लावपाचो सरकाराचो विचार आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. लुकसाण जाल्ल्या ज्या शेतकारांक लुकसाण भरपाय मेळूंक ना तांचे अर्ज फुडल्या 10 दिसां भितर निकालांत काडटा अशेंय उतर मुखेलमंत्री सावंत हांणी दिलां. विद्यालयांत विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे खातीर खासा धोरण तयार जातलें आनी ते खातीर वावर सुरू आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. विद्यालयां वा शिक्षण संस्थांनी विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे खातीर CCTV कॅमेरे बसोवपाचो कसलोच प्रस्ताव शिक्षण खात्या कडेन ना. विद्यालयांनी विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे खातीर उपाय येवजणे आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी लेखी जापेंत म्हळां. आमदार युरी आलेमांव हांच्या विधानसभेंतल्या अतारांकीत प्रस्नाक शिक्षण मंत्री हे नात्यान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ही लेखी जाप दिल्या. कुजिरा शिक्षण संकुलांत समाज विरोधी घडणुको घडटात. हाका लागून विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे विशीं हुस्को निर्माण जाला. विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे खातीर कुजिरा शिक्षण संकुलांत फावो त्या प्रमाणांत सुरक्षेचे उपाय आसा. समाज विरोधी घडणुको जाल्ल्याची कागाळ नोंद जावंक ना. कुजिरा संकुलांत CCTV कॅमेरा सध्या आसात आनी विद्यालयाच्या वेवस्थापनाक विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे विशीं योग्य ती जतनाय घेवपाचे निर्देश वेवस्थापनाक दिल्यात. विद्यालयांनी CCTV कॅमेरे बसोवपाचो प्रस्ताव नाशिल्ल्यान अर्थसंकल्पांत सध्या तजवीज करूंक ना अशें मुखेलमंत्र्यांनी लेखी जापेंत म्हळां. केंद्र सरकाराच्या गोंय समग्र शिक्षा अभियाना खाला 12 करियर समुपदेशकांची नेमणूक करपाचो प्रस्ताव आसा. आज मेरेन समुपदेशकांची नेमणूक जावंक ना, प्रक्रिया सुरू आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी लेखी जापेंत दिल्या. आमदार दिलायला लोबो हांच्या प्रस्नाक तांणी ही जाप दिल्या. सर्व शिक्षा अभियाना खाला दरेकी म्हालांत एक करियर समुपदेशक आसतलो. हो समुपदेशक विद्यालयांक भेट दिवन विद्यार्थ्यांक करियरा विशीं मार्गदर्शन करतलो. करियर समुपदेशक नासले तरी विद्यालय तशेंच उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी करियर समुपदेशनाच्या कार्यावळीक सुरवात जाल्या. फाटले वर्सा म्हळ्यार 2023-24 वर्सा 483 सरकारी आनी अनुदानीत विद्यालयांनी करियर मार्गदर्शनाच्यो कार्यावळी जाल्या. तज्ञां वरवीं करियर मार्गदर्शनाच्यो कार्यावळी सुरू आसात. करियर समुपदेशना खातीर सरकारान TCS आयान संस्थे कडेन कबलात केल्या असो उल्लेख लेखी जापेंत आसा. मोपा विमानतळाच्या 693 एकर सुवातींत ग्रीन बेल्ट वाठार येवपाचो आसा आनी रान खात्याच्या जोड पालवान गोंयांत आढळपी वेगवेगळ्या जातीची झाडां थंय लावपाची आसात अशी माहिती मुखेलमंत्री सावंत हांणी दिल्या. मोपा विमानतळ वाठारांत ग्रीन बेल्ट कित्याक जावंक ना हे विशींचो प्रस्न आमदार विजय सरदेसाय हांणी मुखेलमंत्री तशेंच सिव्हील एविएशन मंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांकां केल्लो. ते फाटभुंयेर जाप दितना मुखेलमंत्री सावंत उलयताले. मोपा विमानतळाचेर ग्रीन बेल्ट करपाक कळाव जाला हें मान्य करून तशेंच GMR कंपनीन हो हरीत वाठारा तयार करपा खातीर मुदत मागल्या. सरकारान तांकां तो वेळ दिला अशी माहिती सभाघराक दिली.
मिनेजीस ब्रागांजा संस्थे वतीन 1 ऑगस्ट 2024 दिसा सकाळीं 11 वरां सावन सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालय खांडोळे हांच्या जोड पालवान लोकमान्य टिळक पुण्यतीथ कार्यावळीचें आयोजन केलां. नवप्रभाचे संपादक श्री परेश प्रभू हे कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आसतले. ह्या वेळार ज्येश्ठ पत्रकार श्री रमेश वंसकर, श्रीमती सुहासिनी प्रभू गांवकार आनी श्री किशोर शेट मांद्रेकार हांचो सत्कार करतले. खांडोळेच्या सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयाचे प्राचार्य आनी उपप्राचार्य, मराठी, कोंकणी, हिंदी आनी इंग्लीश विभागाचे विद्यार्थी कार्यावळीक हजर रावतले. विद्यार्थ्यांक साहित्य आनी पत्रकारितेच्या मळार उर्ब दिवप हो ह्या कार्यावळीचो मुखेल उद्देश आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. साहित्य अकादमी नवी दिल्ली, कोंकणी भाशा मंडळ गोंय आनी रोजरी महाविद्यालय नावेली हांचे जोड पालवान एक राष्ट्रीय परिसंवाद आयोजीत केला. फाटल्या दशकांतल्या कोंकणी कवितेंतले नवे प्रवाह ह्या विशयाचेर हो परिसंवाद 31 जुलयाक नावेलीच्या रोजरी महाविद्यालयांत जातलो. साहित्य अकादमीचे प्रतिनिधी ओम प्रकाश नागर ह्या परिसंवादांत वांटो घेवपाचे आसात. नामनेचे कोंकणी कवी माधव बोरकार हांचें ह्या वेळार बीजभाशण जातलें. पयल्या सत्रांत मेल्विन रॉड्रिगीस हे युवा कवितेंतल्या गांवगिरे जिणेचें प्रतिबिंब ह्या विशयाचेर परिसंवादाची येजमानकी सांबाळटले. जाल्यार तन्वी कामत बांबोळकार, रमिता गुरव, उर्वशी नायक, ममता वेर्लेकार हे पेपर सादर करतले. प्रकाश पर्येकार हांच्या अध्यक्षते खाला युवा कवितेंतलो समाजीक दृश्टिकोन ह्या विशयाचेर दुसरो परिसंवाद जातलो. तातूंत गोविंद मोपकार, आकाश गांवकार आनी गौरांग भाणये हे पेपर सादर करतले. ह्या परिसंवादांत लेखक, शिक्षक आनी विद्यार्थ्यांनी व्हड प्रमाणांत लाव घेवचो अशें जाळवणदारांनी मागलां. गांधीवादी, विचारवंत, स्वातंत्र्य सैनीक, आधुनीक कोंकणी चळवळीचे प्रणेते, भाशाशास्त्रज्ञ आनी ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत नामनेचे साहित्यीक रविंद्र केळेकार हांच्या जल्मशती निमतान रविंद्र केळेकार जीण आनी योगदान ह्या विशयाचेर राष्ट्रीय परिसंवाद आयोजीत केला. हो राष्ट्रीय परिसंवाद कोंकणी विभाग सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालय केपें हांचे जोड पालवान साहित्य अकादमी, गोंय कोंकणी अकादमी आनी रविंद्र भवन मडगांव हांचे जोड पालवान 1 ऑगस्टाक मडगांवच्या रविंद्र भवनाच्या परिशद सभाघरांत जातलो. सकाळीं 10 वरांचेर जावपी ह्या चर्चासत्राचें उक्तावण केपें सरकारी महाविद्यालयाचे प्रभारी प्राचार्य डॉ जयदीप भट्टाचार्य हांचे हस्तुकीं जातलें. कोंकणींतले समीक्षक प्राचार्य डॉ भूषण भावे हे बीज भाशण करतले. मुखेल सोयरे म्हणून गोवा कोंकणी अकादमीचे सचिव दामोदर मोरजकार आनी खाशेले सोयरे म्हणून गिरीश रविंद्र केळेकार हाजीर रावतले. उक्तावण सत्राची येजमानकी गोवा कोंकणी अकादमीचे प्रभारी अध्यक्ष वसंत सावंत चलयतले. कोंकणी मळावेले निश्ठावान कार्यकर्ते, साहित्यीक, समाजसेवक आनी शिक्षण तज्ञ डॉ हरिश्चंद्र तुकाराम नागवेकार हांकां कांय काळाच्या दुयेसा उपरांत आयज सकाळीं दुखेस्त मरण आयलें. मरणा वेळार तांची पिराय 83 वर्सांची आशिल्ली. डॉ नागवेकार वास्कोच्या MES कॉलेजीचे आदले प्राचार्य आसून गोमंतकालिका ह्या नेमाळ्याचे संपादक आशिल्ले. कांय काळ तांणी पत्रकारिताय केल्ली. फाटल्या कांय दिसांनी डॉ नागवेकारांची भलायकी इबाडिल्ल्यान तांकां हॉस्पिटलांत दाखल केल्ले. आयज सोमारा 29 जुलयाक सकाळीं 3 वरांचे सुमाराक तांकां दुखेस्त मरण आयलें. आयज सांजे वेळार मडगांव मठग्रामस्थ हिंदू सभेच्या मसणभुंयेंत तांचे कुडीचेर निमणे संस्कार केल्यात. तांच्या फाटल्यान तांची घरकान्न, लग्न जाल्ले धुवो आनी नातरां आसात. डॉ नागवेकाराच्या मरणाची खबर कळटकच कोंकणी साहित्यीक आनी शिक्षण मळावयल्या जायते मानेस्तांनी कोम मडगांवच्या तांच्या घरा भेट दिवन तांकां निमाणी आर्गां ओंपलीं. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गांवठी भाज्यांची पिकावळ घेवपी जे शेतकाऱ्यांक अंदूच्या पावसाक लागून लुकसाण जालां तांकां सरकार अर्थीक मदत दितलें अशें उतर मुखेलमंत्र्यांनी दिलां. विद्यालयांत विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे खातीर खासा धोरण जातलें आनी ते खातीर वावर सुरू आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. केंद्र सरकाराच्या गोंय समग्र शिक्षा अभियाना खाला 12 करियर समुपदेशकांची नेमणूक करपाचो प्रस्ताव आसा अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. साहित्य अकादमी नवी दिल्ली, कोंकणी भाशा मंडळ गोंय आनी रोजरी महाविद्यालय नावेली हांच्या जोड पालवान 31 जुलयाक राष्ट्रीय परिसंवाद जातलो. आनी कोंकणी मळावेले निश्ठावन कार्यकर्ते, साहित्यीक, समाजसेवक आनी शिक्षण तज्ञ डॉ हरिश्चंद्र नागवेकार हांकां आयज सकाळीं दुखेस्त मरण आयलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.